ओके, थँक्यू. का हा हे तुरडा वर्षा लायता. त्याचे पीक आता 6 महिने लागतात ते. आणि ही झाडा पळय झाडा मिळतात काय त्याचो बियो मिळतात? बियो मेळटा. ते बियो आम्ही सुकवून माहिती घालता बांध करून. कितल्या दिवसांनी झाड तयार जाता एक? झाड आता एक 15 दिवसांनी 15-20 दिवसांनी झाले. आता महिन्याच्या झाडा आता हे आता कितल्या दिवसांनी दाळ लागतली त्याका? दाळ लागतले 6 महिने. एका झाडाक कितली ग्रॅम दाळ मिळवू शकता? म्हणजे पाव किलो मेळटा, 1 किलो मेळटा. एका झाडाप्रमाणे. आणि झाडाक खत कसल्या प्रकारचे घालता? ऑर्गॅनिक खत. सारे हा. एक झाड डाळीचे झाड कितल्या अंतराचेर लायतात तुम्ही? 1 मीटरचे. 1 मीटराचेर एक झाड. आणि सरकारकडून काय तुमका अनुदान बी ह्या झाडा खातीर? ना हेका अजून मी अनुदान तसे हे करू ना. हे करत. ह्या पहिली तुवें एकदा दाळ लायली ते सबन ते प्लॉटर लायली न्हू दाळ. हे शेत तुमचे काय तुम्ही भाड्याक घेऊन बी करतात? स्वतःचे. डाळीचो व्यवसाय केल्यार फायदो असा शेतकऱ्यांक? खूप फायदो सगळ्यांनी करपाचो. हायेन अशी आता काल उदय प्रभू देसाय हा न्हू, तेका तू प्रयोग कर. हायेन तेका 10 झाडां दिली. तो खुश जालो. तेणी घेऊन गेलो 10 झाडां. म्हणजे हांव अशें कोणाक दिता. म्हणजे तुम्ही फुडें सर तुम्ही अशें हे करपाचो. डाळी व्यतिरिक्त आणि तू कसली शेती करता? डाळी आता बटाटो लायला, पोपय लायल्या, काटे कणगे हा. पोटॅटो जातलो म्हणटा आमच्या गोंयान वातावरण आसा तशें? जाता. हायेन पयलो मांद्रे जाल्लो हा. म्हटलं प्रयोग करूया म्हटलं. ते कोंब येता न्हू. आता आमच्या दुकानार असता भायर उडोवचे ते कोंब आम्ही कट करून लायता पानाचेर. पळयता आता फर्स्ट टाइम हांवें प्रयोग केला. डाळ मागीर आमचे पक्षी किंवा रानटी जनावरां खातात? सेफ्टी हा न्हू. तसे आमचे ते पयलीचे पूर्व पक्षी ना. पक्षी तितले काय करीना. या व्यवसायान तुका कोण कोण मदत करता? माझी फॅमिली सगळी. माझी बायलेचे नाव? सुषमा हरमलकर. चेडो हा सुयश हरमलकर. आणि माझे बाय हा श्रद्धा हरमलकर. आम्ही सगळी जाण हितून इन्वॉल्व जाता आणि करता मेहनती.